पित्याचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचेर आनी उल्हास पाव. हालेलुया. कित्या जाका तूं वोवंक फाव जाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. कित्या सोमी करोस जीवन जाला. हालेलुया. प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाच्या पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आयचो दीस सोमयाचो दीस. पास्का काळाच्या ह्या सोव्या आयतारा ह्या दिसा देवान आपल्या व्हडा सक्तीन जेजू क्रिस्ताच्या पुता मुखांतर पवित्र आत्म्याक आमकां बसायलो आनी ताचे येण्याक राखून ह्या आयतारा परत्यान आमी सोम्याच्या संगी आमचे जिवीत सारूंक, सोम्याच्या मोगान आमी वाडोवंक दिसपडटे तसो आदार आमी मागोवन आसा. थोडे फावटी आमी येणे तरेन सांपडटा कितें करचें खंय वेचें हें आमकां थोडे फावटी कळीत आसना. आदल्या काळार एका गांवांत तावन आनी एका गांवांक वेचें तितलें सुलाभ नासलें आनी एकल्यान आपूण वरीच जाय आसलें. सगळें थंयसर तयारी करी जाय आसली. पूण ह्या दिसांनी एका गांवांत तावन आनी एका गांवांक येचें, ह्या आनी एकल्या मनशाक मेळचें, संपर्क करचो, ह्या विशय तिळसूंचे, कसली मॅसेज कळीत करची, हें भोव सोंपें जालां मोबायला वरवीं. इतलेंच मात्र न्ही, आमी येदोळ वचोंक नातल्या गांवांक, येदोळ वचोंक नातल्या शहराक, ह्या येदोळ वचोंक नातल्या दुसऱ्या देशाक जाल्यार तितलें वेचें तितलें कश्टांचें न्ही. कित्याक आमच्या मोबायलांत थंयसर गुगल मॅप्स GPS मुखांतर तें लोकेशन तो जागो खंय म्हूण सांगून आमकां आमच्या घरा तावनूच पळयत आनी लागीं लागीं थंयसर वेता आसतना आपापींच आमकां थंयसर गायडन्स या मार्गदर्शन लाभता. संवसाराचें आमचें जिवीत तशेंच. सोम्यान आमकां ह्या संवसाराक हाडलां, पूण दिसपडटें आमच्या जिविताची वाट आमी सोदून वचोंक आसा आनी सोदून येचें आमचे इतल्याक सोम्यान सोडूंक ना. सोम्यान आमकां ताच्या पाराक लिताक धाडना, पवित्र आत्म्यांक धाडना. कशें आमच्या दिसपडट्या जिवितांत तसो आदार आमी मागा जाय आनी सारक्या वाटेन आमी कशें चला जाय म्हूण सोमी आमकां दिसपडटें शिकयता. थोड्याच दिसां आदीं नव्या पापसैबाची मिसवण आसली. जायते प्रेडिक्शन्स आसले. टॉप 10, टॉप 5, टॉप 3 असलो म्हणी असलो एक ओ कार्डिनल या तो कार्डिनल पापसैब जावंक आसतलो, अशें जायत्या लोकां मदें ह्या मिडिया तांचें स्पेक्युलेशन, तांची समीक्षा विवरण दिवन आसली. पूण देवाची विसवण वेगळीच. मनीस चिंता तशें देव चिंतिना, मनशान विसच्या सारकें देव विसिना. देवाची विसवण, देवाची सकत, देवाची जाणवाय ती वेगळीच. आनी हें आमकां लाभल्या नव्या पापसैबाच्या विसवणेतावन आमकां कळटा. म्हणजे आजुनी मनशाच्या सक्तीच्या की मनशाच्या जाणवायेच्या की देवाची जाणवय वर्ती म्हूण सांगून नव्या पापसैबाच्या विसवणेन ती आमकां कळोवन येता. वय पवित्र आत्म्याची सकत सोमी आमकां दिता आनी त्या सक्तेन आमचें दिसपडटें जिवीत आमी सारे जाय, कशें आमी चिंती जाय, कशें आमी उलय जाय, कशें आमी आमचो दिसपडटो वावर आमी करी जाय म्हूण सोमी आमकां सांगून दिता. तर आज आमकां दिल्लीं वाचपां जावन आसात एक मार्गदर्शन.
अपोस्तलांच्या कृत्यांत त्या वाचपान थंयसर अध्याय 15 थंयसर आमी वाचता कित्याक जुदेवा मदें तावन क्रिस्तांव धर्माक येवच्या लोकांच्यागी जेन्तेलान तावन चड लोक क्रिस्तांव धर्माक मतांतर जातलो, परिवर्तन जातलो. जेजू क्रिस्ताच्या शिकवणेक काल जावन तांचे जिवीत ते बदलून नवें जिवीत म्हणजे क्रिस्ती जिवीत आपणायतले. आणि या वेळा सुरविल्या पवित्र सभेच्या मुखेल्यामध्ये अपोस्तलांमध्ये वाद विवाद उठलो. कित्याक जेजू जावन आसलो एक जुदेव, ताचे आवय बापाय मुरी आनी जुजे जुदेव, सकडी अपोस्तळी जुदेव जावन आसले. सुरवेली पवित्र सभा जुदेव धर्मांत उपजाल्ली जावन आसा. आनी त्या देखून जेन्तेल आतां क्रिस्तांव जाता आसतना तांणी पयलें जुदेव जायचें, म्हणजे जेन्तेल जावन तांणी जुदेव जायचें आनी उपरांत जुदेव जाल्या उपरांत मात्र तांणी क्रिस्तांव जावयेत, अशें तांचे मदें एका रितीचो वाद विवाद उठलो. आनी ह्या वेळार कशें आमी मुखार सून वचा जाय, देवाची खुशी कसली, देवाची विसवण कसली. आनी हें पारखी जाय तर मनशाची जाणवाय मनशाचो अणभव न्ही, पूण देवाची जाणवाय तांणी सुद्दां जाय आसली. आनी हेंच तांकां लाभलें पवित्र आत्म्याच्या त्या कृपेन. तांचे मदें एकवट एक चिंताप आडलें थंयसर त्याच पवित्र आत्म्यान. कशें आमच्या ह्या परस नव्यान विसवण आयिल्ल्या पाप सेवाच्या त्या विसवणे मुखार आमकां कळटा की दुसऱ्या गांवचे दुसरे कार्डिनल, पूण सांगात जर तर एवढ तरी एका पाप सेवा विसलो तरी एक पवित्र आत्म्याचें काम जावन आसा. पवित्र सभेच्या सुरवेल्या दिसांतून आजून पर्यंत तोच पवित्र आत्मो पवित्र सभेत काम करनच आसा. आयच्या शुभ वार्तेंत आमी वाचता जुआंव स्वाध्याय 14 वस्वर. थंयसर जेजू तांकां पवित्र आत्म्याची भासावण दिता. वो पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो आनी तुमकां शांतीन भरतलो, समाधान तो पवित्र आत्मा तुमकां दितलो. तर हांगासर 2 भासावण्यो, पयली जावन आसा पवित्र आत्मा तुमकां मेळटलो आनी दुसरें जावन आसा त्या पवित्र आत्म्यांत तुमकां शांती लाभतली. जेजू तांकां समस्या विने तुमचें जिवीत आसतलें, पिडे शिडे विने तुमचें जिवीत आसतलें म्हूण तांकां सांगना. कश्टा विने तुमचें पयन तुमी सारतल्यात म्हूण जेजू तांकां सांगना. पूण जेजू तांकां सांगता इतलेंच, तुमच्या जिवितांत समस्या आसतले, कश्ट आसतले. कशें जेजू कुर्सा वाटेन गेलो तशेंच आमकां तरी कुर्साची वाट मेळटली. पूण जाल्यार आमी एक सुरी न्हय. ह्या संवसारांत आज व्हडते समस्या जावन आसात. ह्या संवसारांत आसतना एक सुरपण, लोनलीनेस इज वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट थिंग्स दॅट वी फेस टुडे. आमकां जायते संपर्क, जायत्या जाणांचे कॉन्टॅक्ट आनीक आमकां सांगात आसल्यार एक सुरपण आमच्या जिवितांत आमी बघून आसा. आनी ह्या वेळार जेजू सांगता तुमी एक सुरी न्ही, तुमकां पवित्र आत्मो हांव तुमकां दितलो. ह्या फुडें तुमी एक सुरी न्ही. यू आर नो लॉंगर गोईंग टू बी अलोन. तुमचे थंय तो पवित्र आत्मो आसतलो. समी सदांच तुमचे सांगात आसतलो. पोरण्या सल्ल्यान ते आमी वाचता एक्झडस चॅप्टर 33 वर्स 14, निर्गमन ग्रंथाचो 33व अवस्वर 14वी वर्ड. माय प्रेझन्स विल गो विथ यू. म्हजें हजरपण तुमचे सवय सदांच आसतलें. नव्या सल्ल्यान यंत आमी वाचता माथ्यू आपणाची सुवार्ता समाप्त करता आसतना मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 20, रिमेंबर आय एम विथ यू ऑलवेज टू द एंड ऑफ द एज. उडास दवरा, निमाण्या पर्यंत तुमचे सवय हांव आसतलो. सुमी ताचें हजरपण आजुनी ह्या संवसारांतल्याचें पयन सो म्हूण कुर्सार मरून सर्गार सोडून ताणें आमकां बसयलो तो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला. त्या पवित्र आत्म्यांक साक्रामेंता मुखार आमी घेतला आनी त्या पवित्र आत्म्याचें हजरपण दिसपट्टी आमच्या उगडासाक आमी हाडूंक जाय. त्या पवित्र आत्म्याची हजरपण आमचे थंय आसा म्हूण सांगून आमी सदांच जाणा जावंक जाय. आनी ह्या वेळार आमी कितेंच एक सुरी न्ही. आमच्या घरांनी जावंक पुरो आमी एक एकलेंच आसा, जाल्यार जर तर देव आमचे संगी आसा तर आमी एक सुरी न्हय म्हूण सांगून आमकां बगता. देवाचें हजरपण आमकां दिसपट्टें सांगात दिता. जर सुमयान आमकां वसयलो तो पवित्र आत्मो आनी दुसरें ह्या आयतार आमी नियाळ करता की पीस, शांती, समाधान सुमयान आमकां दिवची ती दिसपट्टें आमचे सवय आसा. सो पीस इज नॉट द एब्सन्स ऑफ प्रॉब्लम्स बट द प्रेझन्स ऑफ गॉड. Peace is not the absence of sickness, but the presence of God.
आमच्या जिवितान आमकां समाधान आसचें पिडा आमकां ना म्हणून न्हय, समस्ये कश्ट आमच्या जिवितान ना म्हणून पिडा शिडा कश्ट वादळां आणवरां जिवितान आयल्यार जर तर जेजू म्हजे सवय आसा म्हूण सांगून आमकां तें भोगप आसा तर अरी कश्ट अरी समस्ये मुखारसून व्हरूंक ते फूट करूंक तसो सोमी ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां बळ दिता. केन्ना आमी आमच्या जिवितान समजता की जेजू म्हजे सवय आसा, म्हज्या काळजांत आसा, म्हज्या कुटुंबांत आसा म्हूण सांगून आमकां उडास आसा आनी आमी आमच्या मतीन आनी काळजांत जर निकांत आमी पाती येता तर केदाळाय खंयच्याय समस्यांत खंयच्याय कश्टांनी कसल्या वेळार आमी ही जाणवाय आमकां खंडीत जावन खरेंच जावन आमकां शांती दितली. वन्स वी आर कन्विन्स्ड दॅट जीसस इज विदीन अस वी कॅन बी हॅपी एनी टायम एनीवेअर and in any circumstance of our life. And so me amkan dita ten समाधान. John chapter 16 verse 22. My peace nobody can take away from you. Yes, my peace nobody can take away from you. So me amkan dita ten समाधान कोणूच आमचे तावन काण वरिना. तरी कृपा मोगाळ भावना आनी भयणीनो सुमया तावन आयच्या दिसा आमी मागून घेवया. ह्या इतरा नियाळ आमी करता आसतना खरेंच आमी आमच्या काळजा मनांत हें पातयेवया. जेजू आमचे संगी आसा, आमचे सवय सदांच आसा, आमकां तो केदीन सांडिना. आमकां ताच्या मोगान तो बरो, ताच्या कृपेन आमकां बरो, ताच्या हजारपणान तो आमकां शाश्वीत सांबाळो. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Jesus, tu म्हजो राय, Jesus, tu म्हाका जाय, हालेलुया. Jesus, tu म्हजो राय, Jesus, tu म्हाका जाय, Jesus, tu म्हजो राय, Jesus, tu म्हाका जाय, जेजू तू म्हजो राय, जेजू तू म्हाका जाय. हरगां तुका स्तुती तुका, हरगां तुका तुका, हरगां तुका स्तुती तुका, हरगां तुका स्तुती तुका. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, हालेलुया. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, हालेलुया. जेजू तू म्हजो देव, जेजू तू म्हजो जीव, हरगां तुका स्तुती तुका, हरगां तुका स्तुती तुका, हरगां तुका स्तुती तुका, हरगां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता.
ती म्हणटा म्हाका ल्हानपण थावन काळोख म्हळ्यार मस्त भंय आसलें. काळोखांत हांव एकलें रावोंक सयत भियेतलीं. म्हाका काळोखांत ट्रॅव्हल करूंक जायनातलें. नर्वसनेस आनी एन्झायटी म्हाका ल्हानपणांतावन आसली. रिसेंटली म्हाका बिझनेसा खातीर ट्रॅव्हल करूंक एकल्यानच ट्रॅव्हल करीचें पडलें. त्या वेळार हांव मस्त स्ट्रेस जाली. म्हाका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना. त्या वेळार हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी उसार नासली. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव आदार मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन हांव ट्रॅव्हल करून सेफली घरा येवन पावल्या. कितेंच इश्यूज म्हाका जाले नात. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेदना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या वणयेची भुरगीं आनी म्हजें धूव कठीण पियोन आसलीं. तांचे पियोवणे सोडचे खातीर हांव सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत हांव त्या भुरग्यां खातीर मागोन आसलीं. आनी एक दीस 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत ब्रदरान अल्कोहोल पियोवच्या भुरग्यांनी अल्कोहोल सोडचे खातीर मागणें केलें. त्या वेळार हांवें ते गाय भुरग्यांक समर्पण दिवन देवा लागीं हांवें मागलें. आनी आज आपी तरान म्हणल्या बरी आतां ते गाय भुरगीं पियोवणें सोडन बरीं भुरगीं जाल्यांत. येदे व्हडलें आजाप ह्या भुरग्यांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्तें कूट हांव तुका सांगतलो. आता आमी कीर्तन 100 साम 100 आता आमी उसारया आनी ताचे उपरांत 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. साम 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात, ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो, ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या बापायची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या डॅडीक पायल्साचे प्रॉब्लेम आशिल्लें. त्या वरवीं ताका वॉशरुमाक गेल्ले ते दळा ब्लिडींग जावन आशिल्लें. तेदना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी म्हज्या डॅडी खातीर हांव उसार नासलीं. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या डॅडीक ह्या पिडेतावन पयस कर देवा म्हणून उलो मार मागून आसलीं. आनी आतां देवाच्या दयेन आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या सक्तेन म्हज्या डॅडीक संपूर्णपणान फावो जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या डॅडीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 51 वर्स 14. मरणांतलो म्हाका निवार देवा, म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण क्रिस डिसोजा म्हणल्या भावाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा ताची भलायकी इल्ली बिगडल्ली आनी ताका हॉस्पिटलांत एडमीट केल्लें. ताच्या भलायके खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी ताच्या कुटुंबाची सदांच कळनासतना उसार नासलें हांव. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना ताच्या भलायके खातीर मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन ताचे सगळे रिपोर्ट्स नॉर्मल आसात आनी तो घरा पाटी आयला. येदे व्हडलें आजाप ताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजून तावन अर्गां दितां.
विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपलो वा लेप तांकां बरी करूंक सकोंक ना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. पो मोगाळा सर्गींच्या बापा, आमी तुजींच जावन आसा. आमी जाणाव सोम्या तूं आमकां केदेंच सोडून वचनाय. हर एक आमच्या जिविताच्या दिसा तूं आमचे सोबे आसाय. एकसूरपण आमी बघताना, कश्ट दगदान आमी वळवळताना सोम्या या आमच्या काळजा मनांत सदांच हाडूंक तूं आमकां केदेंच सांडिनाय म्हणलें आमी उगडासान दवरूंक तूं आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीनी जागवण आमकां तूं दी. जर तर सोम्या तूं आमचे सवय आसाय तर आमकां असाध्य म्हणलें कितेंच ना. ही कृपा सोम्या आज तशेंच जिविताच्या सगळ्या दिसांनी आमी पातयेवंक त्या पातयेने सारकें जिवीत आमचें करूंक आनी आमच्या बावार्थी आनी शेगुणी जिविता मुखांतर हेरांकी त्याच बावार्थांत वाडोवंक तुज्या मोगाक साक्ष जाल्लें जिवीत आमचें करून हेरांक तुज्या मोगाची ऊब आमी दिवंक तुज्या कृपेन हेरांकी भरूंक तुज्या मोगाची आनीक पातयेनेची हातेरां तूं आमकां कर म्हूण तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता सोम्या. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. मगाचे न्हू आयच्यो कळोवण्यो ह्या परी आसात. चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट हांगासर विशेष ब्रेस्तराचे मागणे ह्याच ब्रेस्तरा मांडून हाडलां. सजाच्या 4 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र साक्रामेंत भायर दवरून विणवण्याचें मागणें आसतलें. ताचे उपरांत 6:30 वरां थावन 7 वरां पर्यंत पवित्र मिसाचें बलिदान, 7 थावन 9 वरां पर्यंत आर्गां वकाणी शिकोवन पवित्र साक्रामेंताचें विशेष आराधन मांडून हाडलां. व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया, सम्याची दैवीक आशिर्वादां जण घेवया. तशेंच मोगाचेनो सोमारा थावन एक विशेष मांडावळ यूट्यूबाचेर 2:45 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या विशेष आराधनांत साम 18 वर्स 28 सर्वेस्परा तुंच म्हजो दिवो ह्या विशयांत आमी नियाळ करून पवित्र साक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेतल्या. सर भाव भयणी व्हडा संख्येन आमी भाग घेवया. सम्या जेजूची दैवीक आशिर्वादां ह्या पवित्र साक्रामेंताच्या विशेष आराधनाद्वारे जण घेवया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी सर्जरी जावची आशिल्ली आनी म्हजी सर्जरी बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां किर्तनांत चॅप्टर 73 वर्स 26 जेरेमायाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 वर्स. हांव सदांच दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावचे खातीर हांव साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू लागीं बावार्थान मागोवन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी साक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूच्या सक्तेन म्हजी सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17 वर्स 14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. पर्ल म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा फाटल्या 1 वर्सा थावन म्हाका काम नाशिल्लें. हांव काम नासतना घरा आशिल्ली आनी हांव कामाच्या सोदनेर आशिल्ली. म्हाका एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 किर्तनांत अध्याय 18 2. हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ली. तशेंच 3:15 थावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र साक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा बावार्थान हांव म्हाका एक काम फावो कर देवा म्हणून मागोवन आशिल्ली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आनी देवाच्या सक्तेन म्हाका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टा आकंताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. ज्योती म्हणली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती
ती म्हणटा म्हजो मेडिकल रिपोर्ट फिट येवचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्लीं. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजो सगळो मेडिकल रिपोर्ट फिट आयला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. लेविटिकस चॅप्टर 26 वर्स 9. हांव तुमचेर म्हजी कृपाळ दिश्ट घालतलो, हांव तुमकां फळाबरीत करतलो. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या बायलेच्या आनी बायलेच्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हज्या बायलेक आनी ताच्या कोलिगाक RCSI एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी तांणी त्या एग्जामांत पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव आनी म्हजें कुटुंब सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ल्या. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं 3:15 ते 4 वरां पर्यंत कळनासतना आमी मागोन आशिल्ल्या. आनी आतां देवाच्या दयेन ती आतां RCSI एग्जामांत बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यांत. येदे व्हडलें आजाप तांच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भियेनाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पर.